Welcome back to In Goa News. A severe garbage pileup at Kutsade market triggered the public concern as the foul stench and insects reached nearby food courts. Acting swiftly after media coverage, MLA Nilesh Kabral directed the municipality to clear the waste immediately. आमी कुडचडे मतदारसंघाच्या जो सुडा मार्केट आसा आणि जो फूड कोर्ट आसा, जो नवीन फूड कोर्ट जाल्लो आसा, तेजे सायडीन जो कचऱ्याचे कशे पद्दतीन हांगा घाण जी आसा किंवा किड्यांची पैदावास जाल्ली आसा ही इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान दाखोवपाचो प्रयत्न केलो. नगरपालिकेचे दोळे किंवा कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा ते दोळे उगडपाचो प्रयत्न आमी हितूंतल्यान केलो. आनी तेजे नंतर आज तिसरे दिसा जर पळयत जाल्यार हांगा आमी मुद्दम थँक्यू म्हणटा जो कुडचडेचो आमदार जो निलेश काब्राल आसा ताका, कारण जेन्ना न्यूज येयलो इन गोवाचे तेणी तात्काळ ते न्यूजाची एक्शन घेतली आनी कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा न्ही ज्या कॉन्ट्रॅक्टराक तेणी इन्स्ट्रक्शन दिलें तशेंच नगरपालिकेक इन्स्ट्रक्शन दिलें जो कचरो आसा जो हांगा हळशीक जाल्ले आसा, घाण जाल्ले आसा आनी हांगा किड्यांची पैदावास जाल्ली आसा, तशेंच हांगा जर पळयत जाल्यार सगळे कडेन हांगा दुर्गंधी जी आसा ती पसरली. ही निवळ करपाक तेणी हांगा ऑर्डर दिली आनी तेजे नंतर आयज जर पळयत जाल्यार हांगा टोटली हें निवळ जाल्लें आसा, निवळ केल्ली आसा. हांगच्या म्युनिसिपल नगरपालिकेचे इंजिनियर आसलो, बाकीचे आसा स्टाफ जो आसा तेणी येवन हांगा कामगार घालून आपले नगरपालिकेचे हे टोटल एरिया जी आसा ते निवळ केल्ले आसा. हांगा दुसरें पळयता ह्या सायडीच्या जो मार्केट आसा, भाजी मार्केट जो आसा, ते काही जे ग्राहक आसा, लोक आसा आनी किंवा जे वेवसायीक आसा ते काडटा आनी एक सायडीच्यान हांगा ह्या स्पेसीर उडयताले आनी ताका लागून हो कचरो जो आसलो जो जवळ जवळ 4-5 दीस जालो हो कचरो हांगा सांठोवन उरलो आनी कचऱ्याची विल्हेवाट लावपाक खंय तरी कमी पडलो. आनीक फाटल्या दिसा हांगा नवीन हांगा टेंडर फ्लोट जाल्लो आनी तेजो कॉन्ट्रॅक्ट जो आसा तो कोणाक तरी दुसऱ्याक मेळ्ळो आसा आनीक ताका लागून हो जो कचरो आसलो तो मोठ्या प्रमाणात सांचून आसलो. पूण आमदारान जेन्ना सांगलें तेन्ना हांगा निवळ करपाक येयल्लें आसा. सायडीन ही स्पेस जी पळयता आतां सांगलें आसा की ह्या स्पेसी भितर पेवर्स येतले. ही जी रिटर्निंग वॉल जी सायडीन तुमी पळयता हे रिटर्निंग वॉलाक पेंटींग येतलें. आयताराचो बाजार जो आसा जो ह्या एरियेक भितर फुल्ली ह्या एरियेक भितर भरतलो, कारण ही जी घाण आसा ती आतां 1-2 दिसांनी कंप्लीट जातली आनी तेजेर मुरास जी आसा ती मारली वयतली. तशेंच सुडा मार्केटाचे जी घाण आसा ती एक 4 दिसां भितर काडली वयतली, कारण आयताराक जे वेवसायीक येतात जे कपडे विकतात, सेकेंड हँड कपडे घेवन येतात, ते हांगा येयले नंतर जेन्ना कपडे उरतात विकपाचे ते काडटा आनी सायडीन उडयताना वयता. अशें लोकांक सुद्दां स्ट्रिक्टली वॉर्निंग दिवपाक जाय. अशें बिजनेस जेन्ना करतात तेन्ना खंय तरी नितळसाण ही उरपाक जाय. एक मुद्दम सांगपाची गजाल इतली आसा, कुडचडे मतदारसंघाक भितर नितळ गोंय, स्वच्छ भारत नितळ गोंय हो जो नारो आसा आनी तितूंतल्यान कुडचडे वाठार जो आसा तो निवळ दवरपाचें काम जर कोणी केलें आसतलें जाल्यार तो निलेश काब्राल, कारण निलेश काब्रालान जवळ 10-12 वर्सां पयलींच्यान डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन किंवा वेट ड्राय हे सगळें काडलेलें आसा. दुसरी जी हे पळयता तुमी हांगा ही आसा ही मस्तीपणां आसा काही वेवसायिकांची काडले हांगा उडयले, कारण कशें आसा नगरपालिका उखलीतले ह्या हितूंतल्यान हे सगळें केल्लें वयता. पूण टेंडर खंय तरी वेगळे फ्लोट जाल्ले कारणान हांगा कॉन्ट्रॅक्टर सुद्दां बदलिल्लो गेल्ल्या कारणान हो जो कचरो आसा तो हांगा आसलो आनी किड्यांची पैदावास जी आसली ती किड्यांची पैदावास मोठ्या प्रमाणात हांगा तुमकां पळोवपाक मेळटाली. आनी इन गोवान स्पेशली हो न्यूज केल्लो, इन गोवान हे दाखोवपाचो प्रयत्न केलो की आमदार जेन्ना अशें इनिशिएटीव घेता निवळ करपाचें, 10-12 वर्सां तो हांगा गार्बेज कलेक्शन हें करता, गोळ करता आनी इतली करता आसतना एक कुडचडे शहर खंय तरी निवळ उरपाक जाय ह्या उद्देशान तो काम करतालो. पूण काही लोक जे आसा ते मुद्दाम कचरो जो आसा ते अशे प्लॅटफॉर्मार हाडून उडयताले आनी घाण करताले. आयज ते टोटली निवळ करपाक येयल्ले आसा. बाकीची जी स्पेस आसा ते स्पेसीक सुद्दां हांगा पेंटींग आनी हांगा सगळे पेवर्स जे आसा ते येतले. आनीक हो जो एरिया आसा तुमी फाटल्यान जी एरिया जी पळयता ही आयताराक जे बाजार भरता त्या आयतारा बाजार भरता तांकां खंय तरी वेवसाय करपाक हांगा एक बरी संदी मेळटली, बरो जागो उपलब्ध मेळटलो.